आता हो प्रोटेस्ट कित्याक चल्ला गोविंद शिरोडकार उलयता म्हणून नॅरेटिव्ह कितें एक एक दिसाक नॅरेटिव्ह चेंज जावंक लागला तुमी पळयलो जाल्यार पयले सुवातेर कितें जालें मॉल नाका बायोडायवर्सिटी खातीर वेटलँडा खातीर सारके 2-3 वाडे चिंबलाच्या हो प्रोजेक्ट नाका पूण गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो समज गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो जाल्यार आमी सरकारान आमी म्हणजे सरकार म्हणजे आमी तुमी हो प्रोजेक्ट बरो काय ना हो योग्य तरेन सरकाराचेर विचार करून निर्णय घेतलो पूण तुमकां एक गोश्ट सांगता लोकांक कितेंय म्हणून there can be 1,000 lies but there is only one truth and there is one truth ekut taklen dara remember this there can be 1,000 lies but one truth and that one truth is what I spoke in the assembly on that day replying to the calling attention. I have been very clear on the Unity Mall. I have spoken very transparently and तातून हांवें एकूय false नाल्यार misleading misguiding करपाचो एकूय स्टेटमेंट काडून ना. हो प्रश्न आशिल्लो तांचो रिगार्डिंग बायोडायवर्सिटी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हावजान घेतलो सगळो सांगलो. आतां सकाळी नवो नॅरेटिव्ह टूल किट म्हणून आयकलां टूल किट तशी जाल्यार ही खबर थिंग्स वीच आर हॅपनिंग इन अदर स्टेट्स हे वर्स इलेक्शनाचे and if you try to see there is a political narrative now being tried to take as an advantage by these people or some people on these people's advantage हांच्या जाग्यार रावन कोण तरी एडवांटेज घेवंक सोदता नाल्यार हे स्वता मी दिशाभूल जाल्या आनी गोविंद शिरोडकार समज सांगता की म्हजे थंय कितें आसा जाल्यार हातून म्हजें समज कितें आसा ताणें सांगचें म्हाका कांय खबर ना पूण म्हजें समज कितें आसा थंय त्या वाठारांत जाल्यार आतांच तुमकां सांगता 50% ताजें कितें आसा पळय तें गोविंद शिरोडकाराक दिलें उरिल्ले 50% कितें आसा पळय तातूंत इल्ले तुमी व्हरा 5,000 10,000 तुमी व्हरा सगळे मिडिया भाव आनी उरलें कितें आसा पळय चिमलाच्या वाड्याक दिवया जालें आय एम व्हेरी क्लियर आतांच सांगता फाल्यां नाका सो जे नॅरेटिव्ह बंद करा पयले गोंयाच्या हितान चिता आनी गोंयाक कितें बरें आसा तें येवजून घेया आतां थंय सुरू जाल्लो बायोडायवर्सिटी थंय सुरू जाल्लें वेटलँड तें बंद जालें म्हणटा म्हणसर हांगा सुरू जालें रोहन खंवटो खंयच्यान आयलो हांव एक मंत्री सरकाराचो आनी मंत्री जाल्ल्यान परवरीचोच न्ही गोंयचो मंत्री गोंयच्या हितान गोंयकाराच्या हितान कितें जाय तें उलोवपाची हांवें सदां आज कापास दवरिल्ली आसा ऑपोजिशनान आसतना विशय घेतल्या रुलिंगान आसतना डिलिव्हर केला हें म्हजें काम आनी कर्तव्य आनी एक युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तुमकां आत्तां सांगलें हांवें ताजेर आनी म्हाका परत उलोवपाचें ना समज तो आतां परत आनी नॅरेटिवाचेर पावला तुमकां सांगलां तें आतांच डन पूण ताणें सांगूनी खंय आसा ती ताका 50% पयलीं दिवया उरली तुमकां दिवया आनी उरिल्ली चिंबलकारांक दिवया. So when you talk about narrative, why then your name te It is the election year. It is the election year. Everything is a thing which they would like to create. म्हाका सांग काल मुख्यमंत्र्यान तांकां आपयलें चर्चा केली तांकां सांगलें आंदोलन करनाका सविस्तर हाजेर उलोवन सोल्युशन काडया सांगला काय ना तुमकां विचारता जेन्ना स्टेटाचो हेड सांगता की वी वील हॅव अ डिस्कशन इन सॉर्ट आउट हातून मंत्री ना आमदार ना कोण ना मुख्यमंत्री एकटो अलॉंग विथ देम तांचो एकटो एक रिजनल पार्टीचो कोण तरी तो आसा तो खोलकार काय कोण तो थंय तांचे बरोबर आशिल्लो ना जाल्यार कोणाकूच ऑपोजिशन रुलींग आमी सुद्दां मंत्री म्हणून आमकां वी वेट नॉट टू कम सो मुख्यमंत्र्यान जेन्ना इतल्या बारीकसाणेन हो इशू घेवपाक समजून सोल्युशन काडपाक फुडें हात दिता तुमकां समज राजकारणूच करपाक जाय जाल्यार इट्स डिफरंट सरकार योग्य ते निर्णय घेतलोच जे गोंयाच्या हितान बरें आसा ते आनी सरकार म्हणजे हांव CM सगळे जाण तुमी सगळे जाण पूण तो निर्णय जावनच पूण हे डेलीचे नॅरेटिव्ह जाला पळय हातून फाटल्यान कोण आसा टूल किट तयार जाला काय ना नॅरेटिव्ह फ्रॉम बायोडायवर्सिटी टू वेटलँड टू झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हे पळय डिस्कशन काबार केल्ल्यान तांचे कडेन टॉपिकूच ना आली आतां तांकां दिसलो रोहन खंवटो आनी हांवें जें सांगलां आय स्टँड विथ इट आतांच सांगता एसेंब्लीन वचच्या पयलीं हांगाच सो ताकाय कळयात ते कोण तो गोविंद शिरोडकाराक कितें आसा थोडें उलयतकर म्हाकाय उलोवपाक दिसता पूण आतां सद्या योग्य टायम न्हय पूण कोण कोण फाटल्यान आसात पळय हाजेर तुमी काडचें पडटलें कित्याक खुबशें राजकारण सुरू जाल्लें आसा ह्याच बाबतींत इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ मॉल प्रायम मिनिस्टराचो एकता मॉल ऑफ विजन ऑफ द प्रायम मिनिस्टर टू बी टेकन फॉर द गूड ऑफ एवरी स्टेट 38 युनिटी मॉल्स इन 27 स्टेट्स आर कमिंग अशें कितें आसा की गोंया ह्याच जाग्यार जे तुका परत सांगता हांव विचारा ह्याच मनशांक की प्रायवेट लँड कुशीक जे आशिल्लें तेन्ना ऑपोज कित्याक करूं ना हें तुमी विचारत ना मरे तांकां आतां विचारता का
हे एज्युटेशन त्यांना कित्याक काडून आशिल्लें काय म्हणून त्यांना योग्य उत्तर दिवनी सो ताणें तेंचे म्हणणें आहा की खंयचोय प्रोजेक्ट गव्हर्मेंट जाल्यार तो फक्त चिंबलानूच कित्याक घेता काय म्हणून त्याच जाग्यार कित्याक घेता काय म्हणून हांव तुका विचारता मरे पर्वरी टावन स्क्वेअर आयलो तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट न्ही छत्रपतीचो हांगा नूतनीकरण फर्मा कडेन तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट न्ही हरवळे जो रुद्रेश्वर देवळा कडेन तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट न्ही गोमंत सरिता पूजन नार्वे येता तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट न्ही कोस्टल सर्कीट कोलवा येता तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट न्ही असे असंख्य प्रोजेक्ट टुरिजमाचे हांव तुमकां गोंयचे सांगतलो जे भागान भागान येवंक जाय ते येतले आनी सरकारी जमिनी म्हणजे प्रायव्हेट जाग्यार फायदो म्हणून बोवाळ करप ना आणि गव्हर्मेंट जाग्यार स्वताक फायदो ना म्हणून थंय बोवाळ करप हे एखादी ह्या लोकांचे हे आसतलें प्रेरणा At the end स्त्रोत of the day, what is the solution then for this? I have already told my mind. I think I stand by what I Government said. will approach the court. I have told you very legality, whatever that order, I think it is just uploaded now in the morning. Order जी आसा ती AG आणि legal team study करतली. मुख्यमंत्री जर योग्य ते निर्णय घेतलो. तुम्ही वाचली ऑर्डर But you are firm on आताच the upload झालंय. sir. But you are firm on the Unity Mall. Unity Mall धावपाक जाय. Issue is not the mall. Let us understand one thing. हांवें आत्तां तुका सांगला मरे रामा सीता रामायण वाचतकीर तूं म्हाका परत राम कोण काय म्हणून तुका फूल सांगलें हांवें सो इशू कितें आसा तोय सांगलो तुम्ही प्रश्न विचारलो तर योग्य उत्तरूय दिलें आय थिंक यू नीड टू आस्क द पीपल देर द सेम क्वेश्चन वॉट आय एम आस्किंग ही धरणा तेन्ना कित्याक जाली ना जेन्ना रयेजा आयलो तेन्ना नायक नवरे आयलो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स थंय आयले मागीर टूल किट कोणाची तेन्ना कित्याक प्रोटेस्ट जालो ना सो दे कॅन बी ओनली वन थिंग विच आय सेड इट्स तुका रिमेंबर म्हणला दे कॅन बी 1,000 लायज बट देर इज ऑलवेज वन ट्रूथ टूल किट कोणाची